जेजू क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, तुमकां सोमेस्तांक खरमेलीत फ्रादींच्या नावान मोगाचो प्रणाम आणि कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या दिसपडत्या नियाळाक मोगाचो स्वागत. आज जानेवारीची 28 तारीख 28 आणि आज सध्याकाळच्या तिसऱ्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगत मता आज अक्विनाचो भगवंत थॉमस, सेंट थॉमस अक्वायनस हाचे स्मरण करता आणि उडास दवरया हो एक नावाडीक धर्मशास्त्री तशेंच देवशास्त्रज्ञ थियोलॉजियन जावन आसा. ह्या जाग जावंक शिक्षो हर येतलो आपणाचे देवशास्त्राचे शिकप करता आसतना हाणें बरयल्ले बूक हो 13व्या शतमानांत जियेल्लो नावाडीक शिकोवणदार जाल्यार अजुनूय ताचे बूक आमी वाचता, रेफर करता, कित्याक ताची शिकोवण तितली गुंडायेची जावन आसा, भोव अर्थभरीत जावन आसा. आनी हाका पुरक म्हणले बरी आयच्या दिसाचे जमत प्रार्थना म्हणटा, सांत थॉमसाक तुवें क्रिस्ती जिणयेची आनी दैवीक जानवाय जडचे उर्बेन पेटयलय. ताची शिकोवण सारकी समजून घेवन आनी ताचे देखी बरीत जिणयेचो पाटलाव करूंक तुजी दयाराळ कृपा आमकां दी. म्हणजे ताची शिकोवण समजूंक आमकां आज आदार दी म्हणून आमी मागता. सांत थॉमसान जे कितें शिकयलां ते शिकोवन आमी समजून घेवया आनी आमचें जिवीत अर्थभरीत करया. मगाचे न्हू आयच्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर आयच्या दिसाचें वाचप आमी आयकोवया वांजेल आनी त्या खातीर आमकांच आमी तयार करचे खातीर त्रिये देवाक मान करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. समर्पणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. अध्याय 4 वळी 20:1 तावन 20:5 पर्यंत. उपरांत जेजू तांकां सांगूंक लागलो, दिवो हाडचो कळशे पोंदा वा खाटये पोंदा दवरूंक वे, तो हाडन दिवटोनेर दवरचो न्ही वे, कित्याक लिपोवन आसलेलें कितेंच परगट जायनासतना उरचें ना आनी गुपीत सांबाळिल्लें उजवाडाक आयिल्ल्या करीत रावचें ना. आयकूंक कान आसा तो आयको. आनी हेय तो तांकां सांगूंक लागलो, तुमी आयकतात तें कितें म्हणलें 17 वरया. खंयच्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान देवी तुमकां मापून दितलो आनी सडच तो दितलो. जाचे लागीं आसा ताका सडीत दितले आनी जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसलेलें इल्लें काडून व्हरतले. देवाचें उतर हें, वाखाणणी तुका क्रिस्त. क्रिस्तते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयचे वाचप वाचतना इल्लेशें भिरांत भोगता. कित्याक जेजू एक जागवण तिंडेर दिता. तो म्हणटा, आयकूंक कान आसले आसात ते आयकून दित. कान आसात वय, आयकूंक सकत आसा वय, पूण कित्याक तशें म्हणटा? कित्याक म्हळ्यार एक जागवण जेजू दिता. आनी तो म्हणटा, एक सकाळीक उदाहरण आमचे मुखार दवरून तो म्हणटा, कोणी एक दिवो पेटोवन कळशे पोंदा वा खाटये पोंदा दवरिना. कित्याक दिवो पेटोवचो उद्देश खाटये पोंदा वा कळशे पोंदा दवरूंक न्ही. दिवो पेटोवचो जे कितें काळोखांत आसा तें उजवाडाक हाडचे खातीर, काळोख धांवडावचे खातीर आनी उजवाड फांकोवचे खातीर. कळशे पोंदा दवरलो जाल्यार दिव्याची उपयोग वा दिवो कित्या खातीर केल्लो पेटयल्लो ताचो उद्देशच
नास जाता. आनी त्या देखून दिवो आमी पेटयता. दिवटोनेर सगळ्यांक दिसचे बरी, काळोख पयस वयचे बरी आमी पळयता. इतलेंच सांगलें जाल्यार खुशी जाती. आमी वय वय म्हूण तकली आल्यो वयती. पूण मुंदरसून जेजू म्हणटा, लिपोण आसलेलें कितेंच परगट जायनासतना उरचें ना, आनी गुप्पीत सांबाळलेलें उजवाडाक आयिल्ले करीत रावचें ना. हांकां समजचो. जेजू म्हणटा, कितेंच लिपोन आसलें परमनंट जावन ससनाच्या ससनाक लिपोन उरोना. एक ना जाल्यार एक दीस भायर येता. ट्रूथ कॅनॉट बी हिडन फॉर एव्हर. सत ससनाच्या ससनाक लिपोन दवरूंक जायना. जायते बोटी पेपरांनी आमी वाचलां, टीव्हीर आमी पळयलां, थोड्यो केजी 25 वर्सां उपरांत, 20 वर्सां उपरांत, 10 वर्सां उपरांत भायर येतात. अजाप जाता आमकां. अशेंय जाल्लें गी, आतां कशें तें भायर आयलें, लिपोन पडुल्लें न्ही. जेजू ताकाच म्हणटा, लिपोन दवरलें केदींकच लिपोन उरचें ना. Skeletons will have to fall out of the cupboard. जे कितें आमी लिपोन दवरलां तें एक ना जाल्यार एक दीस भायर पडटा. इल्ली जागृत जागवण जेजू आमकां दिता. म्हाकाच्या भाव भयणो, कित्याक अशें? हांव अशें समजून घेता. म्हाकाच्या मनीस जावन जल्मल्ले आमकां 2 व्यक्तित्व आसात, 2 फिगर. एक पब्लीक फिगर, एक प्रायव्हेट फिगर. प्रायव्हेट पब्लीक फिगर म्हळ्यार सार्वजनीक लोकांक हांव कशें दाखयता तें. माय पब्लीक पर्सनालिटी, सार्वजनीक व्यक्तित्व. म्हजी तालंतां, म्हजी बरीं कामां, म्हजें व्यक्तित्व, म्हजें हांव कितें करतां तें सर्व. गुड सेल्फ, बरें कितें करतां तें सर्व. आनी हें सगळ्यांक कळीत आसा. आनी आमकां आशा आसा की हें सगळ्यांक कळीत जाय. म्हजी तालंतां जावं दी, म्हजी शाती जावं दी, म्हाका मेळिल्ल्यो प्रशस्त्यो जावं दी, हें सगळ्यांक कळच जाय. आनी त्या देखून पब्लीक फिगराक आमी जाता तितले वयर दवरता आनी ताका मालो, ताका जेलो, ताका प्रशस्त्यो, ताका शॉल हें सगळें मेळटा. पीपल ऑनर अस, पीपल रेस्पेक्ट अस. आमच्या पब्लीक व्यक्तित्वाक आनी आमकां खुशी जाता. पूण म्हाकाच्या भावान भयणीनो, आमकां एक खास व्यक्तित्व म्हणलें नांगी. प्रायव्हेट सेल्फ. कोणाकी कळनातलें, कोणाकी कळोवन वचो म्हणून आसलें. आनी त्या कळनातल्या त्या धाकटुल्या व्यक्तित्वांत, पर्सनल प्रायव्हेट सेल्फांत थोड्यो संगती आसात. आनी त्यो आमी कोणाकी सांगना. तें आमचें उणेंपण. आमचें ग्रेस्त काय आमचें पब्लीक सेल्फ जाल्यार आमचें खास सेल्फ आमचें उणेंपण. आनी हें आमी कोणाकी सांगना. पूण थोडे फावटी आमी तें करनच आसता. आनी कोणाकी कळोवन वचो, कोणाच्या नदरेक तें पडोन वचो म्हणून आपालिपी कळोन आसता. आनी ह्या आपालिपी कण्ण मुच्चाले आटा कितें आमी म्हणटा, हायड एंड सीक, ह्या विशयांत जेजू आमकां आज जागरण दिता. आनी हें आमचें उणेंपण, आमची ग्रेस्तकाय जावंक नसो, बगार आमी ती उणी करून वी शूड ओवरकम. आमी तें जिखोवंक जाय म्हणले आशा उद्देश ह्या शिकोवण्या फाटल्यान जेजू आसा. वी नीड टू ओवरकम आवर पर्सनल वीक सेल्फ. तेन्ना मगाच्या भावान भयणीनो, आमी भिवची गरज ना. कोणाक कितें कळल्यार कितें जायत म्हणून लिपोवन रावची गरज ना. बगार आमकां धैर्य मेळटा, आमकां बळ मेळटा. आनी हें आमच्या जिवितांत घडोवंक जाय म्हणून जेजू भविश्या आमकां आज आशेता. कशें करचें? पयल्या वाचपांत हाचे विशयांत आमकां हेब्रेवकारांक बरयल्लो बरयणार सांगता. तो म्हणटा,
तुमची अंतस्करणां नितळ करण आमच्यो कुडी नितळ उदकान धुवन देवाक आमी लागीं सरया. म्हणजे आमचें अंतस्करण नितळ करूंक जाय, आमच्यो कुडी निर्मळ करूंक जाय. आनी जेन्ना आमी अंतस्करण नितळ केलें, आमच्यो कुडी निर्मळ केल्यो, आमचें काश कितें आमी लिपोवन दवरता तें सगळें उक्ताडाक आयलें. आनी त्या वेळा देर इज नथींग टू फियर, देर इज नथींग टू वरी. त्या वेळा आमकां भिवची गरज ना, त्या वेळा आमकां लिपोवन रावची गरज आसची ना. आनी त्या देखून मुंदर संतोष म्हणटा बरी कामां आमी करूंक जाय, दयाळ करण्यो करूंक जाय, एकामेकाचो मोग करूंक जाय, सांगाता मेळोवन संतोषान जियोंक जाय. आनी अशें घडलें जाल्यार आमी भिवची गरज ना. आमचे प्रायवेट खास व्यक्तित्व आमी एक नाल्यार एक दीस भायर पडता कोणना, आमची मर्याद वसत कोणना, आमचें नांव पाड जायत कोणना म्हणून भिवची गरज ना, कित्याक तें नितळ आनी निर्मळ आसता. सांगाताच मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आमी आनी एक संगती उडास दवरूंक जाय. आनी ह्या विशयांत जेजू परत्यान आमकां जागोवन दिता. कितें तुमी आयकतात तें कितें म्हणलें 17 वरया. जायत्यो संगती आमकां वायको मेळटात. आनी ह्या दिसांनी वॉट्सॅपांत मेळच्यो संगती आसात पळया मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, तुमी चिंतून पळया, वरोन पळया. फॉरवर्ड म्हणलें एक आसा, आनी तें फॉरवर्ड करच्या पयलें इल्लें बॅकवर्ड इल्लें पळोवन पळया. डोंट फॉरवर्ड एनीथींग अनलेस यू व्हेरीफाय द बॅकवर्ड थिंग्स. कोणें धाडलें, कितें धाडलें, कित्याक धाडलां, अंदू कितलें सत आसा, अंदू कांय वायट घडत गे, हांवें धाडिल्लें अंदू कितें म्हण उपकार पडटा गे, हें व्हरोन पळोवचें भोव गरजेचें मोगाच्या भाव आनी भयणीनो. कित्याक आतांच्या काळार दुसऱ्यांचें नांव पाड करूंक, दुसऱ्यांक बेजार करूंक, दुसऱ्यांचे कॅरेक्टर असॅसिनेशन म्हणटा आमी, दुसऱ्यांचे व्यक्तित्वाचेर हल्लो करूंक जायते जाण राखून आसा आनी फॉरवर्ड करतात. मोगाचे न्हू, जेजू म्हणटा इल्लें पळया, तातूंत कितलें सत आसा, कितलें गरजेचें म्हणलें चिंतून पळया, मागीर फॉरवर्ड करया. फॉरवर्ड करना जाल्यार उपरांत मोगाच्या भाव आनी भयणीनो मागीर कांय करूंक जायना. एकल्याची मर्याद 3 मार्गार आमी विकून जाल्या उपरांत ताका परत्यान 4 मार्गार कुडचोंचे कडेन झेलो घालून कांय फायदो ना मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, कांय फायदो ना. आनी त्या देखून आमी जावं व्यक्ती ही सूख खबर अननेसेसरी थिंग्स स्टॉप करचे व्यक्ती, रावोवचे व्यक्ती. लेट अस बिकम ए फुल स्टॉप फॉर गॉसिप्स. दुसऱ्यांच्यो खबरो उलोवच्याक, दुसऱ्यांचे नांव पाड करच्याक लेट मी बिकम ए फुल स्टॉप. हांव रावोवचो व्यक्ती जावन दी, मुखार वचोवंक सोडिनातलो व्यक्ती जायनासतना आसूं दी. कित्याक जेजू मुखार म्हणटा तुमी कितें करतात त्याच मापान तुमकां काय मेळटलें, तितलें मानी सट्टीक दिता देव म्हणटा जेजू. जर हांव दुसऱ्यांचें नांव पाड केलें जाल्यार फाल्यां म्हजें नांव तितलेंच न्ही, ताच्याकी चड मापान पाड जातलें. जर दुसऱ्यांचें नांव हांवें बरें केलें, वयर दवरलें जाल्यार ताच्याकी चड मापान म्हजेंय नांव बरें जातलें, वयर येतलें म्हूण जेजू सांगता. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आमी ह्या विशयांत नियाळ करूंक जाय. आनी तेन्ना दुसऱ्यांच्या त्या वैयक्तीक जिविताक खरी एकल्याक आसा, त्या वैयक्तीक जिविताक लिपोवन रावोवन पळोवची गरज आमकां भोगची ना. बिकॉज आमकां ती गरज ना. दॅट इज हीज पर्सनल लायफ. आमचें पर्सनल लायफ हांवें म्हणलें म्हळें वी हॅव टू क्लीन इट. आमी तें नितळ करूंक जाय, निर्मळ करूंक जाय. पूण दुसऱ्यांक आमी तें वचून फोर्स करूंक जायना. पूण एका व्यक्ती लागीं, एका मनशा लागीं ताचें इल्लें प्रायवेट लायफ आसा जाल्यार तो जियोवं दी. दॅट इज हीज लायफ. ताका आमी टॉर्च लायट घालन, गॅस लायट घालन, ती सूड पेटोवन तें उक्ता काडन आमी बरें करता म्हूण चिंतचें आसा पळय मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, तें आमचें काम न्ही, आमचें काम न्ही. ताचें नांव पाड करचें आमचें काम न्ही. कित्याक एक नाल्यार एक दीस देव तें उक्ताडाक हाडटलो आनी ताका कितें गरज आसा तें तो करतलो. लेट अस नॉट बिकम
द पीपल हू डिस्ट्रॉय अदर्स, दुसऱ्यांचे नाव पाड करचे व्यक्ती आम्ही जाय नासतना असचे प्रयत्न आम्ही करया. ते देखून मगाच्या भाव आनी भयणीनो, आयच्या दिसा मागया आमी देस्त जेजू लागीं दिवंक आमकां कृपा. 2 संगती खातीर. पयलें हांवें सांगलें, आमचें उणेपण वळखून घेवन तें उणेपण जाता तितले बेगीन आणखी इल्लें उणें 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 करन आमचें जिवीत नितळ आनी निर्मळ करूंक आनी दुसऱ्यान खंयचीय खबर मेळटा आसतना ती बरोवन पळोवन नेरावन दुसऱ्यांक सांगचें गरज पडल्यार मात्र प्रयत्न करया. कित्याक आतांचो पाप साहेब सांगता, आमच्या समाजाक आसची मारेकार पिडा म्हळ्यार गॉसिप. कोरोनाक वॅक्सिन मेळटा. थोड्या दिसांनी आमच्या सरकारान खंडी जावन आमचो सरकार आमकां हर एकल्याक वॅक्सिन मेळचे बरी करतलो आनी कोरोनांत आमी भायर येतलो. पूण गॉसिप खबरो आसात पळय ताका वॅक्सिन ना. आनी पाप साहेब म्हणटा, गॉसिप इज लायक ए बॉम्ब. तो एक बॉम्ब. तो एकल्याक मात्र न्ही, सुमार जाणां नाश करता आनी कितलेसो लोक ह्या गॉसिपा दरम्यान नाश जावन गेला. ह्यो दोनूय संगती आज आमच्यो करून घेवया आनी एक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवोवचे प्रयत्न करया आनी असली सकत मेळोनी म्हूण आमी मागया. मोगचनो, देवाच्या उतराक जावाब कशी आयचें कीर्तन आतां आमी मागया. कीर्तन 20:4 वळी 1-6 पर्यंत. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. असली म्हळ्यार कोण? म्हळ्यार हे कीर्तन कोणाक देवाचें मुखामोळ पळोवंक. देवाचें मुखामोळ पळयचें जाल्यार ताच्या आस्थानाक वचोचें, ताचे मुखार आमी रावोचें. म्हणटच कोणाक देवा मुखार वचोंक भाग मेळत म्हणून कीर्तनगार सवाल विचारन जाप दिता. तो म्हणटा, सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडोंक मेळत. दोंगरार म्हळ्यार त्या काळार अशें चिंतप आसलें की देव दोंगरार जियेता म्हूण. आनी पवित्र पुस्तकान आमी पळयता जायते दोंगर उल्लेख जाल्ले आसात आनी थंयसर देवाचें हाजीरपण विशेष रितीन लोकांनी अनुभव केल्ले आसा. त्या देखून तो म्हणटा, सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडोंक मेळत. ताच्या पवित्र थळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य. जाप दिवन तोच म्हणटा, जो नितळ हातांचो, निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय बोंब्याक आपलें काळीज उबारिना तसलो. कोणाक सकड भाग मेळटा? नितळ हातांचो, निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय बोंब्यांक आपलें काळीज उबारिना तसलो. आमकां सगळ्यांक देवाचें मुखामोळ पळोवंक जाय, देवाचे हुजीर वचोंक जाय. तर कसलीं कंडिशनां आमी फॉलो करीचे म्हणून कीर्तनगार सांगता. हे भाग आमकां फावो जावं दी. आमी हर एकले नितळ हातांचे. आज नियाळा वेळार आमचे मोबायल आमी कशें वापरचे, फॉरवर्ड करतना कशें बॅकवर्ड समजोचें म्हणून आमी समजोल्या. हात आमी मोबायल वापरतना आमकां गरजेचे. त्या देखून ते पवित्रपणी वापरूंक, ते नितळ मेसेजेस फॉरवर्ड करूंक मात्र आमी उपयोग करच्याक. तशेंच एक नितळ अंतस्करण रचच्याक आनी खंयच्याय बोंब्याक म्हळ्यार देव न्हय आसच्या खंयच्याय संगतीक आमचें काळीज उबारिना तशें जिवंक आदार मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. असली मनशां सर्वेस्परा तुजें मुखामोळ पळोवंक आशेतात. असली मनशां सर्वेस्परा तुजें मुखामोळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तगाय. संवसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचेच. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका तीर्थ कर दवरल्या. असली मनशां सर्वेस्परा तुजें मुखामोळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत. ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य.
जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय बोंब्याक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. तसल्यांक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या सडवंदारा देवाची कृपा तो जोडतलो. असली मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात. तुजें मुखामळ पळोवंक अत्रेकतात जाकोबाच्या देवा. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. आज ब्रेस्तार बाळोक जेजूक समर्पिल्लो दीस. ताचे नोवेन आमी करता आसतना सर्व आमच्यो गरजो, आमची तेसावां मोतीक आमी हाडया. प्रत्येक जावन आमच्या वैयक्तीक तेसावांचो, आमच्या कुटुंबांतच्या पिडेस्त आनी प्रायवंतांचो, कुटुंबांत शांती समाधान मागच्या कुटुंबादारांचो, बरी सैरीक बरें काम सोदून आसच्या तरणाट्यांचो, परगांवांत वावर करतल्या आमच्या सांद्यांचो, भुरग्याचे देणे मागून आसच्या काजरी जोड्यांचो, आनी प्रत्येक जावन ह्या कोविड-19 पिडेतावन कश्टतल्यांचो आमी उडास काडया. देवाची काकूळट आनी ससाय तांचे वयर आमी मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू.
भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवनो बडिनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो मोगान आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन मिल्टन रेबेरो मीरा बाइंदर मुंबई टाउन, क्रिस्टिन मिनेझस सांताक्रूज मुंबई टाउन, विक्टर एंटन पिंटो तक्षिला अंधेरी मुंबई टाउन, जीना डिसूजा कारकळ उडपी टाउन. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाचे सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. रोनाल्ड आनी रेजिना सिक्वेरा दुबय टाउन,
जोकिम आनी कार्मेन डिसूजा जिप्पू मंगळूर तावन काल जर असो दीस संभ्रमतात तांकां तुमचे सुमेस्तेचे नावे शाबासकी म्हणटा. तांचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तशेंच आज बाब युजिडियस मोंतेरो कर्मेलीत याजक देवादींचो दीस सर्वेस्पर देव ताका सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांकां दिन वाचता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. जर कोणायकी कोंकणी बायबल डायरी कार्मेल प्रेरण आमी छापुल्ली जाय तर तातूंत हर एक दिसाची वाचपां, किर्तन, मागणी, नोवेना सकड आटापता. मोल केवळ 150 रुपये मात्र. जर कोणाक मेळोंक ना आनी कोणाक ती जाय तुमचो सगळो एड्रेस म्हज्या नंबराक व्हॉट्सअप करा. हांव तो पोस्टार धाडून दिता. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.